आम्ही सगळे जमलेले आसा आतांच आमी ते हे काम 2024 हे नव्या वर्साचे हेज आमी एकदम महत्वाचे काम आमचे ZP मनीषा नायक आजून ZP हेज आमचे मदें आसा आनी तशेंच आमचे उत्तर गोंयचे उपाध्यक्ष बाब फ्रँकी कारवालो आनी आमचे सगळे गांवचे बाब श्रीकांत नायक विना आनी सगळे हांगा या ल्हानशें काम पण एकदम इम्पॉर्टंट काम आयज आमी आतांच नाल्ल फोडलेलो आसा एक्चुली आतांच विनान बाय सांगला की हांगा खूब एक्सिडंट जालो असो कोणाचो पांय फ्रॅक्चर जालो स्लोप आसा हांगा मोटरसायकली गाडयो एकदम फास्ट स्पीड येता कित्याक कांय कारणाक हांगा स्पीड ब्रेकरूय घालूंक शक्यता ना त्या खातीर ताणें ऑलरेडी विनंती केली मागणी केली की आमचे ZP बाय मनीषा की एक वॉल हांगा वॉल दुरी घेवचें प्रोटेक्शन रिटर्निंग वॉल हें तेंच खरें जाल्लें आसा आनी ताजो एस्टिमेट जावन 4,45,000 आमचे बाय मनशान तेज्या तोखणाय करता ते एप्रिशिएशन करता ताणें ZP जाले उपरांत एक डायनामीक आमचे मनीषा बाय जावन आसले ते पयले ताका खूब एक्सपिरियन्स आसा पयले आमचे 5 मेंबर आसले उपरांत मागीर ते आमचे अध्यक्ष आसा महिलाचे अध्यक्ष आसा आनी आतां आमचे ZP आसा ते भरपूर कामां केल्लीं आसा हांगा ह्याच मतदारसंघान हे आल्दोना पंचायत ऑलमोस्ट 13 जॉब्स ताणें केल्ले आसा त्या भायर 11 बाकीची कामां ऑलमोस्ट 20 मोर दॅन 20 जॉब्स ताणें बाकीचे पंचायतीन केल्ले आसा तितलेंच न्हू सावंड सिस्टम पेवर सगळें काम करूं आसा त्या खातीर आमचो सहकार आसतना आमचो सरकार आसतना डॉक्टर प्रमोद सावंत हू इज अ फायनान्स मिनिस्टर तो केन्नाच फुडें रावंक ना अप्रुवल करपाक तसो आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर मोबिन गोडिनो ताजो साथ सोडून आसा आनी त्या खातीर आमी म्हणटात सरकार आसल्या बद्दल कामां फुडें वेतात डबल इंजीन आसल्या बद्दल आमचो प्रधानमंत्री आमचो नरेंद्र मोदीजी ताका घेवन भरपूर डेव्हलपमेंट आमच्या मतदारसंघात जाल्लें आसा सगळे क्षेत्रांनी सो तशेंच मागता की आमचे ZP बदल आमकां मेंबर जाय फुडें बी बदल आमकां एक मेंबर जाय एक बरे ZP आमकां जाय की लोकांची कामां लोकांचें कितें काम आसा ते जावपाचें तें इम्पॉर्टंट आसा आनी तशेंच आमचे मनशा बाय तशें काम करूं आसा तसो बाब फ्रँकी आमचो जावन प्रभारी एक सांगलो भरपूर कामां करता मतदारसंघान बरें सामान दवरला आमचो अध्यक्ष बी आसा विनय सगळें काम दवरून आमी मेळोन आमी अंडर लिडरशीप ऑफ तनावडेजी हू इज प्रेसिडेंट राज्यसभा MP आनी आमचो गोंयचो BJPचो अध्यक्ष सगळे मेळोन करून आमच्या ह्या मतदारसंघात भरपूर कामां जाता काम सुरू जावचें म्हणून बरी सुरवात केल्या म्हाका एक बरें अभिमान दिसता की 2012 जेन्ना आमचे तिकलो बाब ह्या मतदारसंघान निवडून येयलो फर्स्ट टर्म सेकंड टर्म भरपूर उदाहरणां जाल्या भरपूर डेव्हलपमेंट जालां आनी आतां जे पेंडींग जी कामां आसली ती चालू आहा मेन गोश्ट कितें जेन्ना आमचे ZP मनीषा नायक धाडोलीचे जशे ZP आमी म्हणटा की तेणें सुरवातीक जेन्ना ते निवडून येयले आतां 2023 आनी आतां 2024 आयज बैची इनॉग्रेशन जे नव्या वर्साचे काल न्यू वर्स जालें आयज 2 तारीख तेंच्यांनी जे काम सुरू केलां आनी एक बरी गजाल मनीषाची की जे तिकलो बाब तेज्या वांगडा आसा तेका अडचणी खबर आसा तेका वांगडा घेवन ज्यो ज्यो अडचणी आतां तेणें सांगले विनान की हांगा रिक्षा पडली अडचणी खूब आहा हें बरें काम हे काम कितें आसता लोकांक सेव जाता कितें राफ्टाप तसली कामां न्हू बरी कामां आनी अशी तरेतरेची तेणें म्हाजे म्हायती म्हळ्यार भरपूर आल्दोना मतदारसंघान कामां केल्लीं आहा हांव एकूच मागता मनीषा कोणे आनी तिकला कोणे की जे बाकीचे अडचणीचे कामां ज्यो आसा त्यो तेणें घेतल्या म्हाज्या म्हायती प्रमाणे तेणें 20 बरें तशें दुसरे आनी मनशे जाल्यार कदेली दिना कोणाक सावंड सिस्टम दिना पेवर्स म्हणना तेजे आनीक जे 20 कोणे 13 आल्दोनान इतली तेणें कामां केल्या हांव एकूच म्हणटा देवान तेका बरें आरोग्य दिवचें आमच्या
ग्लेन तिकलो मनीषाकूय कित्याक लागून जे अडचणीचे काम जे लोकांक उतर दिल्ले झेडपीक भोंवतना इलेक्शनाक की अशे अडचणी आहा ते आपूण पयस करतले जितले म्हाका दिसता 60-70% कामां तेणे ऑलरेडी केल्ली आसा आनी म्हाका खात्री आसा जे आमचे झेडपी मनीषा बस्तरसून जे ते रावता पूण आख्खे फिरता तेका 4 पंचायती ज्यो पडटा पोमोर्फे एकोशे आल्दोना उस्कोय आनी बस्ताळ्या हे 4 पंचायती भोंवन पर्सनली लोकांची अडचणी आमदारां वांगडा तिकल्या वांगडा बसोन ह्यो सगळ्यो अडचणी तेजे फुडें आनी कितें उरले बारीक बारीक ते पयस करतले आनी लोकांक जाय ते समाधानाचें काम फुडें जातलें. आज हे काम खूप इम्पॉर्टंट असले की रिटेनिंग वॉल जी असली न्हू ती खूप गरजेची असली कारण ते वयरसून ज्यो गाडयो येताल्यो त्यो डायरेक्ट सकयल पडटाल्यो आनी बाय विणान म्हाका सांगलें की आपणाक ही रिटेनिंग वॉल जाय आनी ती आयज आमी घेतलेली आसा आनी त्याचें काम आयज आमी आयच्यान स्टार्ट करता. अशी कित्येकशी कामां म्हणजे उणे उणे 20 डेव्हलपमेंटाची कामां अंडर झेडपी फंडांसून जाल्लेली आहा. तितूंतली 13 कामां ही हल्दोणा पंचायतीची जाल्लेली आसा आनी बाकीची 7 जी आसा न्हू ते 4 पंचायत 6 पंचायतीक म्हणजे 4 पंचायतीक म्हाका येता तितून ती जाल्लेली आहा. प्रत्येक पंचायतीक सुद्दां आमी थोडी ना थोडी कामां केल्ली आहा. प्लस आमी पर्चेस तितून खुर्च्यो येतल्यो CC कॅमेरा परत साऊंड सिस्टम हे प्लस जाल्लेले आसा. पेवर्स घातलेले आसा सगळ्याक आनी याच्या फुडें आनी घेतलेली कामां खूब आसा पूण काही फंडा खातीर आमची फाटी उरता आनी आमचो सरकार CM आमचो प्रमोद सावंत हे बरें काम करता आमकां फंड मागलेले फावट तो अवेलेबल करून दिता म्हणून तर हे शक्य आसा. आनी तसोच आमचो माविन गुदिनो पंचायत मिनिस्टर तेंचे आमकां खूब सहकार्य जाता आनी हे करीत आसतना हे काम जेन्ना हल्दोणान हांव करता तेन्ना खूब पाठिंबो म्हाका भारतीय जनता पार्टी आमचो वायस प्रेसिडेंट तसो आमचो एक्स MLA हेचो म्हाका खूब साथ आसा. हेचो कॉस्ट आहा 4,45,000 आनी हे काम करतना आमचे मदीं आमकां फ्रँकी बाबा हेचोय म्हाका सपोर्ट गावता म्हाज्या कार्यकर्त्यांचो सपोर्ट गावता. अशीच आनी कामां खूब घेतलेली आसा ती हांव जसो जसो फंड येता तसो तसो करतलें. फंडा खातीर फाटी फुडें जाता पूण ती करून घेतलें. तशें तुमचें म्हाका सहकार्य अशें जी कितें कामां आसा ती घेतलेली ती दिवपाची आनी आमचो सर खुबशे लोकां मदीं काम करता केल्लेलें आसा पयलीं पूण आतांय तेचे खूब लोकां मदीं एक सहवास आसा. केन्नाय खंय उलो मारलो का सर आमचो हजर आसता. हांव विणा तारी हांगासर सगळे असले तांकां आसा तितल्याकूय म्हाजो नमस्कार. हे आमी रिटर्निंग वॉल बांदूंक सांगले हांवें आमची झेडपी मनीषा नायक कित्याक तर एकदां ही 4 जाणांक घेवन रिक्षा सकयल देंवली आनी त्या भुरग्याचो पांय फ्रॅक्चर जालो तेन्नाच म्हाका दिसलें की आमची झेडपी आसा न्हू मनीषा तिका सांगून हांव हें काम करून घेतली म्हणून. कित्याक खूब रिस्की कशें दिसता म्हाका सुद्दां खूब भंय दिसता की गाडयो अश्यो नेटान येयल्यो की देवा ती शेतान पडत तांकां कितें जाय अशें म्हाज्या तकलेन सदीत येतालें आनी आमचे आहा न्हू झेडपी म्हणून हांवें तें तिका सांगलें आनी तिणें तें आयज करून घेतलें आनी तेच्या पयलीं आमचे ग्लेन सरान तें सकयलें हें काम करून दिल्लें फर्स्ट टर्माक.